बसका घेवची कार्यावळीचो आरंभ आम्ही सदांच राष्ट्रगीतान करतात हांव सगळे कडेन मागता तुमी बसकेक दिल्ली परतून एक फावटी राष्ट्रगीता खातीर उबे रावचे अधिनायक जय हे भारत भाग्य विधाता पंजाब सिंध गुजरात मराठा द्राविड उत्कल गंगा विंध्य हिमाचल यमुना गंगा उच्छल जलधि तरंगा तव शुभ नामे जागे तव शुभ आशीष मागे राहे तव जय गाथा जनगण मंगलदायक जय हे भारत भाग्य विधाता जय हे जय हे जय हे जय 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 हे देव बरी करो बस कोची आणि आयोजित केलेल्या आयच्या या लोक आणि पुस्तकां ह्या कार्यावळीक तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो नमस्कार आणि उपकार जवळजवळ 500 वर्सां पयलीं इतिहासीक कारणाक लागून गोंयच्यान आमचे कोंकणी समाज कर्नाटक आनी केरळ वाठारांत पावलो पण जंय जंय आमचो कोंकणी समाज गेलो थंय थंय थंयच्या मातयेंत थंयच्या संस्कृतायेक तो सरमिसळ जालो तो भरसलो आणि थंयच्या अर्थकारण आसत राजकारण आसत समाजकारण आसत संस्कृती आसत तातूंत ताणें खूब मोठें योगदान दिलें आमी जेन्ना केरळ समाजाचो विचार करतात कोंकणी समाजाचो आमकां अभिमान दिसता केरळाच्या सांस्कृतीक वाडींत किंवा अर्थीक वाडींत आमच्या कोंकणी समाजान खूब मोठें योगदान दिल्लें आसा आनी आयज आमकां अभिमान दिसता की आमचे कोंकणी मायेचे एक पूत आशिल्ले श्री राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर हे आयज केरळ राज्याचे राज्यपाल म्हणून सेवा दितात आनी ह्या वाठाराक ह्या मातयेक योगदान दितात हांव मागतां म्हाजे वयल्या सगळ्या मानेस्तां कडेन तांणी आमची पारंपारीक दिवली पेटोवची आणि ह्या कार्यावळीचें उक्तावण करचें एका महान कोंकणी मनशाची वा उर्बेची एका कवीची या वर्साक जन्मशताब्दी मनयतात ते श्री पी.जी. कामत ज्यांच्या नावान फाउंडेशन आरंभ केला आणि त्या पी.जी. कामत आणि संस्कृतांतल्यान कोंकणीत अणकार केल्लो हो श्लोक आणि तो तुमच्या मुखार सादर केल्लो बाय मीरा लक्ष्मण राव आणि ताका संगीताची साथ दिल्ली श्री विनीश कामत हांणी मागता तुमच्या सगळ्यां कडेन एकदा तांचे खातीर खूब सुंदर ताणें हो श्लोक सादर केलो ताळी मारलो मानेस्तानो आयज आमकां अभिमानाचो हो खीण इतल्याच खातीर की केरळ गोंय
आनी कोंकणी हांचो त्रिवेणी संगम आयज आमकां ह्या मातयेंत जाल्लो दिश्टी पडटा. आमचो अभिमान आसा एक गोंयकार म्हणून, एक कोंकणी समाजांतलो आमचो एक आदर्श एक व्यक्ती म्हणून श्री राजेंद्रजी आर्लेकर आनी गोंय विधानसभेचे आमदार म्हणून, सभापती म्हणून खेरीतपणान जें योगदान दिलां तें खूब मोलादीक आसा. आनी तातूंतल्यान कोंकणी भाशेची सेवा तांणी जी केल्ली आसा ती अमूल्य आनी ती भांगराच्या अक्षरांनी कोंकणी इतिहासान बरोवन दवरपा सारकी. हांव मागतां साहित्य अकादमीचे सचिव आदरणीय डॉक्टर के श्रीनिवासराव आनी साहित्य अकादमीच्या कोंकणी सल्लागार समितीचे निमंत्रक श्री कवी श्री मेल्विन रॉड्रिगीस आनी आमचे आदरणीय श्री राजेंद्र आर्लेकरजी हांचो भोवमान करचो. त्याच प्रमाणे श्री आनंद कामत हांणी तांकां ह्या वावरांत पावलो दिवचो. साहित्य अकादमीचे सचिव श्री डॉक्टर के श्रीनिवासराव शाल, त्याच प्रमाणे कवी श्री मेल्विन रॉड्रिगीस हांचे हस्तुकी टेम्पल्स ऑफ गोवा हो कॉपी टेबल बुक गोंय सरकारान निर्मीत केल्लो आनी कर्नाटकांतल्या मंगळूर शारांतल्या विश्व कोंकणी केंद्रांत निर्मिल्लो. आमकां अभिमान आसा की हें पुस्तक आमच्या पंतप्रधाना मेरेन पावलां आनी तातूंतल्यान गोंयची संस्कृती, गोंयची देवळां, कोंकणी समाज, कोंकणी संस्कृती ही आमच्या पंतप्रधानांनी आयज आदरणीय केरळचे राज्यपाल श्री राजेंद्रजी आर्लेकर हांच्या भोवमानाक आमचे मदीं आसात केंद्रीय साहित्य अकादमीचे सचिव डॉक्टर के श्रीनिवास राव, एक विचारवंत, विद्वान, साहित्याचे जाणकार आणि कुशल प्रशासक म्हणून त्यांची वळख आसा. माइक्स, प्लेज अँड गिरीश कर्नाड, भारतीय साहित्य और संस्कृती, मिथक अशा साबार पुस्तकांचे ते लेखक आसात. प्रेस काउन्सिल ऑफ इंडिया, जवाहरलाल नेहरू युनिव्हर्सिटी, नॅशनल स्कूल ऑफ ड्रामा, संगीत नाटक अकादमी अशा कितल्याशाच संस्थांचे ते वांगडी आसात आनी त्या संस्थांक तांणी मोलादीक योगदान दिल्लें आसा. दिल्ली तेलुगू अकादमीक अवॉर्ड, कला रत्न अवॉर्ड, आंध्र प्रदेश सरकाराचो हायेस्ट सिव्हिलियन हॉनर अशे कितल्याशाच पुरस्कारांनी ते सन्मानीत आसात. हांव डॉक्टर के श्रीनिवासराव हांचे कडेन मागतां आनी ह्या वेळार येवकाराचे उलोवप करचें. Arlekarji, Honorable Governor of Kerala, Sri Melvin Rodriguez, Distinguished Company Poet and Convener of Sahitya Academy's Company Advisory Board, Sri Anand Kamatji, the Trustee of P.G. Kamath Foundation, all the scholars, writers and distinguished personalities present here and friends. I am glad to welcome all of you for this edition of People and Books featuring Honorable Governor of Kerala, Sri Rajendra Vishwanath Arlekarji. Friends, this is a platform in which Sahitya Academy, in all the 24 languages recognized by it, invites distinguished personalities who excel in various walks of life to give lecture about the literary works that made deep impact on them and influence their personal life and professional careers. Literary works have long served as a profound source of inspiration and insight for individuals who excel in diverse fields, be it science, politics, business, the arts, or social reform. Many successful people credit novels, poetry, and philosophical texts for shaping their worldviews, honing their communication skills, and guiding their ethical compasses. Many people derive inspirations from literary creations for engaging themselves in movements for social cause. For example, during Indian independence movement, many doctors, lawyers, teachers, government servants, and others derived inspiration from literary creations of great minds like Balagangadhar Tilak, Subramanya Bharati, Rabindranath Tagore, Mahatma Gandhi, Sri Aurobindo, and others. Across the globe, one can find such instances of people from diverse fields derive inspirations like Nelson Mandela found strength in the words of Shakespeare during his imprisonment, or Steve Jobs drew creative fuel from the works of William Blake, and
Dylan Thomas. This program series was set up to enable such distinguished personalities who excel in various fields to express themselves about literary works that inspired them most. First lecture in the series was delivered by the distinguished physicist, Professor Jayant Narlikar. Since then, many great personalities have graced this platform. I don't want to take much of your time, so I will just mention a few names of these great individuals who have delivered lectures on this series. Eminent dancer, Mrinalini Sarabhai, eminent historian and philosopher, Karan Singh, eminent politician and first Chief Minister of Kerala, E.M.S. Namboodiripad, eminent lawyer and diplomat, L.M. Singhvi, eminent music composers, Anand Amimpal and Salil Chaudhary, former Prime Minister of India, Sri Atal Bihari Vajpayee, eminent freedom fighter Madhu Dandavati, eminent journalist Dilip Padgaonkar, eminent sociologist Nandakumar Kamath, eminent businessman and scholar Datta Damodar Naik, eminent jurist and former Attorney General of India Soli Sorabji, eminent filmmakers Arun Khopkar and Adur Gopalakrishnan, and distinguished actor Dr. Sriram Lagu and others. It is our great pleasure to host Sri Rajendra Vishwanath Arlekarji, Honorable Governor of Kerala, in this series. Our wish was to have him since 2022, when he was Governor of Himachal Pradesh. I personally visited him in Raj Bhavan and I requested him, whenever he has a time, we can have his program either in Goa or in in Delhi. But this time has come where he himself being a Konkani mother tongue and coming to Konkani people. So after 3 years this program has materialized, and we are thankful to you, sir, for accepting our invitation and giving time in spite of his very busy schedule. And as my colleague has already introduced, but still as a convention of the academy, just I will briefly introduce him. Sri Rajendra Vishwanath Arlekarji is the 23rd Governor of Kerala. He served as the State President of the Goa BJP for 4 years. His tenure as a member of the Goa Legislative Assembly from 2002 to 2007 was marked by respect for his ideologies and his advocacy for social issues, development and environmental conservation, and as the Honorable Speaker of Goa Legislative Assembly, he earned nationwide acclaim for his visionary leadership in making the Assembly the first in India to adopt a paperless system. That is one commendable job he has done, Honorable Speaker. And he also served as Governor of Himachal Pradesh, I just mentioned, and Governor of Bihar, where he continued to demonstrate his commitment to public service. With these few words, once again I welcome respected Sri Rajendra Vishwanath Arlekarji and every one of you. Thank you all. Thank you, sir. 1975 वर्साक कोंकणी भाषेक साहित्य अकादमीन मान्यताय दिली भास म्हणून, आणि तेन्नाच्यान गोंयचे, कर्नाटकांतले, महाराष्ट्रांतले आणि केरळांतल्या कितल्याशाच लेखकांक साहित्य अकादमीन पुरस्कार भेटोवन सन्मानित केल्ले आसा. फाटल्या 15 वर्सांत कोंकणी भाषेक भारतांतले सर्वोच्च म्हणून जांचे कडेन पळयतात ते ज्ञानपीठ, 2 ज्ञानपीठ कोंकणी भाषेक मेळपाक पावले. एक रवींद्रबाब केळेकर आणि दुसरे श्री दामोदर मावजो आमकां. इतली व्हड साहित्याची परंपरा कोंकणी भाषेक लाभल्या. आणि श्री राजेंद्रजी आर्लेकर हे एक वाचक म्हणून आमकां सगळ्यांक खबर आसा, आणि म्हणून तांणी कोंकणी साहित्या बरोबरच मराठी, इंग्लीश आणि कितलेशेच तरांचे साहित्य, कितलेशेच भासांतले साहित्य वाचिल्लें आसा, आणि तांच्या वाचनाचो आयज आमकां फायदो जावपाचो आसा. श्री श्रीनिवासनजी हांणी सांगलें की तांचे विधानसभेक सभापती आसतनाचें योगदान, पेपरलेस असेंब्ली करपी पयले सभापती म्हणून. आमकां गोंयकारांक जर विचारलें की तांचें योगदान कितें काय म्हणून आनी याद दवरपा सारकें एक गजाल सांगात म्हणून, जाल्यार आमचे गोंयची कोंकणी राजभास आसून सुद्दां गोंयच्या विधानसभेत इंग्लिशींतल्यान राजकारभार चलतालो. विधानसभेचें सेशन इंग्लिशींतल्यान चलतालें. पयले खेपेक पुराय अधिवेशन कोंकणींतल्यान चलोवपा खातीर श्री राजेंद्रजी आर्लेकर हांणी फुडाकार घेतलो.
तुम्ही विश्वास दवरचेना ताणी टर्मिनॉलॉजी तयार केली कारण बरीचशी टर्मिनॉलॉजी नाशिल्ली ताणी जाणकारांक फोन करून तांकां पर्सनली मेळून ती टर्मिनॉलॉजी तयार केली आणि आयज गोंय राज्याच्या ऑफिशियल लँग्वेज डिपार्टमेंटान ती पुस्तक फॉर्माक तयार केल्ली आसा कोणाच्यानय ती वापरूं येता इतले कोंकणीचो अपाट मोग आशिल्ले अशे तरेचे एक व्यक्तिमत्व आयज आमकां हांगा ह्या कार्यावळींत लाभिल्ले आसा हांव तांकां येवकार दितां आणि तांचे कडेन मागतां की तांणी आयज ह्या एका सुंदर उपक्रमा खाला आमचे मदीं ते उपस्थित आसात तांच्या जिणेंत तांकां आवडिल्लीं आनी प्रभाव घाल्लीं पुस्तकां ह्या विशयाचेर आमकां मार्गदर्शन करचें आनी आमच्या ज्ञानांत उजवाडाची भर घालची. नमस्कारम. साहित्य अकादमी कडल्यान आयचो कार्यक्रम हांगासर जाता. त्या कार्यक्रमात उजरत उपस्थित रावपाचें म्हज्या मनान इतल्या खातीरच आशिल्लें की म्हाका कोंकणींतल्यान उलोवपाक मेळटलें. ना जाल्यार हांगा येतकच इंग्लिशींतल्यानच उलोवप जाचो आमकां व्हडलो चड गंध आसना. मोडकी तोडकी इंग्लीश ती उलोवप. केन्ना तरी मातशी हिंदी उलोवपाची संद मेळटा पण आज हांगा येतकच म्हाका कोंकणींतल्यान उलोवपाक मेळटलें हाची मनांतल्यान खूबच उमेद आनी ताज्या खातीर हांव मुद्दम हांगासर उपस्थित रावला. आयच्या ह्या कार्यक्रमाक हांगा उपस्थित आसात तांचे आमी आतांच आयकलें भाशण. म्हाका पयले फावट शिमला मेळिल्ले श्रीनिवासन रावजी. त्या वेळार थंय मोठें साहित्य संमेलन जाल्लें शिमला आनी त्या वेळार ते थंय राजभवनान आयिल्ले म्हजे कडेन आनी आयज जो कार्यक्रम हांगा जाता त्या कार्यक्रमाची सुरवात ताणें म्हाका थंय करून दिल्ली की केन्ना तरी आमी तुमकां आपयतले म्हणून. हांवें म्हणिल्लें हांव इतलो व्हडलो मनीस ना म्हाका आपोवपा सारकें. मोठ्या मोठ्या मनशांची नांवां ताणें आतां घेतलीं ते व्हडले मनीस येवन गेले त्या माचयेर. ते म्हज्या सारको एक ल्हान मनीस येवन उलयतलो कितें पण तांचो आग्रह आशिल्लो. मागीर परत ताणें आतां हांगासर आसतना आग्रह केलो आनी आमच्या सगळ्या कोंकणी प्रेमी सगळे लोक आसात तांच्या आग्रहा खातीर म्हणून आज हांव हांगासर आयिल्लो आसा. ते श्री श्रीनिवासन रावजी, श्री आमचे आज हांगासर रॉड्रिगीस, मेल्विन रॉड्रिगीस, ते मोठे लेखक आसात, कवी आसात, साहित्यान खूब व्हडली तांची नामना आसा. अशे म्हजे मित्र आनंद कामतजी. मागीर तांच्या ह्या कामत फाउंडेशना खातीर हांव 2 फावटी हांगासर येवन गेलां कोचीक हांगासर. त्या वेळार अशे कोंकणी मुवी सगळे मेळटात ताजोय खूब आनंद जाता. आयच्या ह्या कार्यक्रमाक उपस्थित आशिल्ले सगळे सहोदरी सहोदरन मारे नमस्कार. सहोदरी सहोदरन मारे हो मल्याळम भाशेंतले शब्द. सगळे आम्ही बहिणी भावान जसे म्हणतात तशा पद्धतीचा हो शब्द. हे 2 शब्द आम्ही शिकून घेतलेत. आयचो कार्यक्रम तसो एक पळोवपाक गेल्यार गंभीर कार्यक्रम असो सिरियस आसा आणि म्हज्या सारक्या कडल्यान ताजी अपेक्षा तुमची आसा जाल्यार ती एक चूक जातली की हांवें कितें बरें कितें तरी उलोवप मार्गदर्शन करप हे बरोबर जावचें ना. साहित्याकडे म्हजो संबंध आसा पुस्तकांकडे. तो लेखक म्हणून तर केन्ना नाच पण कांय समाजान भितर नवी पुस्तकां येतात. लोक आवडीन मोगान म्हजे कडेन हाडून दितात आनी वाच म्हणून सांगतात. लोकांच्या ह्या आग्रहा खातीर हांव वाचतां आनी वाचपाचो हो जो संबंध आसा तितलोच म्हजो साहित्या कडलो संबंध. पण पुस्तक जें आसा
ते पुस्तक आमच्या सगळ्यांच्या जीवनाचेर एक व्हडलो परिणाम घडोवन हाडटा हाचो अनुभव म्हजे परस चड तुमकां आसतलो. म्हज्या हांगाच्यान आतां कांय गोंयच्यान मित्र आयिल्ले आसात, तांकां पळयतकच म्हाका खूब उमेद जाली. हे सगळे साहित्यांतले खूब व्हडल्यो व्यक्ती आसात गोंयांत. साहित्य तांणी निर्मिती केल्ली आसा, वाचन केल्लें आसा, चळवळी निर्माण केल्ली आसा. कोंकणी खातीर जें योगदान दिवपाक जाय तें तांणी दिल्लें आसा गोंयांत. कोंकणीक 8व्या शेड्युलान घालप ते सहज शक्य जावना. ताच्या खातीर मोठी चळवळ उबारची पडली. बऱ्याच फावटी जी गोष्ट इतिहासान सिद्ध जाल्ली आसता ती राजदरबारान सिद्ध जाताच अशी न्ही, परंपरेन आमच्या सिद्ध जाल्ली आसता. पण राजदरबाराचे कायदे वेगळे असतात. ताच्या खातीर आंदोलनां करची पडटात, ताच्या खातीर चळवळ उबारची पडटा. ह्या सगळ्या हातूंतल्यान कोंकणीचो जो प्रवास आसा तो सिद्ध जावन कोंकणी आमची गोंयची राजभाशा म्हणूनय जाली आणि बाकी सगळी कडेन ताची एक मान्यताय मेळपाक लागली सरकार दरबारांनी. आनंदाची गोष्ट ही आसा की आज आमच्या देशाच्या सर्वोच्च लोकशाहीचे जे पीठ आसा, संसद, लोकसभा आणि राज्यसभा, हांगासरय आज पयलीं तशी व्यवस्था आशिल्ली पण जाय तशे मनीस मेळनाशिल्ले. आज थंय जर एखादें कोंकणींतल्यान भाशण जालें जाल्यार ताजो सगळ्या भाशेंतल्यान अणकार अनुवाद हो सगळ्यांक आयकुपाक मेळटा. 24 भाशेंतल्यान ताजो अणकार सगळ्यांक आयकुपाक मेळटा, तांकां जाय त्या भाशेंत. पयलीं ही व्यवस्था नाशिल्ली, आज ती व्यवस्था करून घेतिल्ली आसा. हळूहळू एक एक पावल कांय जायना पण कोंकणी फुडें मारीत आसा. हो कोंकणीच्या संदर्भातलो विशय जालो. म्हजें मूळ वाचन जें आसा म्हजें स्वताचें हें मराठी भाशेंतल्यान आसा वाचन. कांय प्रमाणान हांवें हिंदी भाशेंत पुस्तकां वाचलीं आनी इंग्लिशूय वाचली. कोंकणी भाशेंतलीं पुस्तकां वाचपाचो कमी योग आयलो, पण कांय बरीं पुस्तकां म्हाका कोंकणींतलीं मेळपाक लागलीं. सगळ्या खंयच्या तरी एका पुस्तकाचो म्हज्या जिवनाचेर परिणाम जालो अशें न्ही. तो एक सामरीक परिणाम आसता. खंयच्या तरी एका पुस्तकाचो परिणाम जालो आनी तातूंतल्यान म्हजें जीवन बदल्लें, म्हजी विचारधारा बदल्ली, म्हजी एक चिंतन बदल्लें अशें केन्ना जायना. अशें खूब क्वचित जाता. पण अनेक वेळार अशा विशयांच्या संदर्भातलीं पुस्तकां तुमच्या हाताक लागतात त्या वेळार हळूहळू तुमचें मत बदलता, तुमचे जीवन विचार मूल्य बदलतात, हें सगळें जाता. आनी म्हणून पुस्तकाच्या बाबतींत म्हजें तरी अशें मत आसा की बुक्स आर अवर फ्रेंड्स, बुक्स आर अवर फिलॉसॉफर्स एंड बुक्स आर अवर गायड्स. आमकां पुस्तका सारको मित्र आसना. पुस्तक वाचन हें जेन्ना आमी करतात, आतां सुद्दां हांव पुस्तक वाचन करता. तें पुस्तक हांव जेन्ना असो एकांतान असो एकटो आसा तेन्ना पुस्तक वाचलें जाल्यार म्हज्या लक्षांत येता की अरे हातूंतल्यान कांय गोश्टी घेवपाच्यो आसतात. विशय खंयचेय आसूं पण पुस्तकान मांडिल्ले विशय तर्काच्या आधाराचेर जर आसत जाल्यार तुमकां तें पडटा. म्हज्या जिवनान अशी खूब पुस्तकां येयलीं. म्हजो सगळ्यान व्हडलो म्हाका जर एक बरो सपोर्ट असो मेळ्ळो, आधार जर मेळ्ळो जाल्यार म्हाका म्हज्या कॉलेज जिवनांतल्यान हांव पुस्तकां वाचपाक लागलो. गोंयांत वास्को नांवाचें शहर आसा. आमचे गोंयच्यान आयिल्ले मित्र आसात तांच्या म्हायती खातीर सांगता. हांगाच्यानय लागीं एक वास्को म्हणून शहर आसा, वास्को दा गामा. हांगाच्यान लागीं ज्या जाग्याचेर पयले फावट वास्को दा गामा आयलो, गोंयान येवंक ना पण हांगा आयल्लो. तर तें वास्को शहर गोंयान जें आसा थंय हांव एमएस कॉलेजान शिकतालो. म्हजो सगळें जीवन थंयच गेलें वास्को शारानूच. त्या वेळार एमएस कॉलेजान शिकताना आमकां लायब्ररियन जो आशिल्लो हजारे म्हणून, विजय हजारे, हाजें नांव विजय हजारे, क्रिकेटर न्ही,
विजय हजारे म्हणून तो लायब्ररियन जो आशिल्लो ताणें लक्षात घेतलें कितें कशें खबर ना की हो जो एक विद्यार्थी आमच्या स्कुलान आसा कॉलेजान आसा ताका पुस्तक वाचपाची आवड आसा आणि म्हणून आयिल्लें प्रत्येक पुस्तक जें आसा तें ताज्या लायब्ररीच्या रजिस्टरान वचचे आदीं तो म्हाका आपोवन हाडटालो आर्लेकर प्लीज कम हियर म्हाका कळटालें कितें तरी हाजें सांगपाचें आसा म्हणून हें पुस्तक आयलां पळय हें मातशें वाचून पळय तूं हांव म्हणटालो हें रजिस्टर करूंक ना मागीर रजिस्टर करुया पूण पयलीं तूं वाच असो एक लायब्ररीन आजूय आसा तो वास्कोच रावता तर तो असो मनीस की जाणें म्हाका पुस्तकाची म्हजी जी आवड आशिल्ली तातूंत ताणें आनीक भर घातली त्या वेळार ताणें म्हज्या हातान एक पुस्तक दिलें तें म्हणजे रोजीस इन डिसेंबर रोजीस इन डिसेंबर हें पुस्तक आयज तें पुस्तक मेळपाक खूब कठीण आसा पण रोजीस इन डिसेंबर हे आमच्या देशाचे शिक्षण मंत्री आशिल्ले आमच्या देशाचे आमच्या मुंबई हायकोर्टाचे चीफ जस्टिस आशिल्ले आमच्या देशाचे अमेरिके सारख्या देशान एम्बेसेडर आशिल्ले अशे मोहम्मद करीम छागला हांचे ते आत्मचरित्र आसा रोजीस इन डिसेंबर म्हणून हांव ताजे आदीं इंग्लीश पुस्तकां वाचतालो पण ते रोजीस इन डिसेंबर पुस्तक आज मेळपाक पुस्तक आसा तें पण रोजीस इन डिसेंबर हे पुस्तक आसा ते वाचतकच तुम्ही एक भितरल्यान सामकें ढवळून येतात म्हणटात तशा पद्दतीचें की तुम्ही चिंतन करपाक बाध्य पडटात भारताची एकंदरीत संस्कृती विचार प्रणाली आमची शैक्षिक कितें पद्दतीची आमची प्रणाली आशिल्ली पद्दती आशिल्ली आणि न्याय प्रणाली आमची एकंदरीत ज्युडिशरी कितें आशिल्ली हाज्या बद्दलचें तें एक पुस्तक आसा आणि स्वताच्या काही अशें बायोग्राफी ती ऑटोबायोग्राफीच पण ती वाचताना लक्षात येता की त्या वेळेचे आमचे राजकारण कशें आशिल्लें पॉलिटिक्स कशें आशिल्लें समाज कसो चलतालो विचार करतालो प्रधानमंत्री नेहरू कशे विचार करताले त्याच्या उपरांत इंदिराजी कशो विचार करताले देशाचे आमचे भायल्या लोकांकडले संबंध कितें आशिल्ले आणि स्वतः ज्युडिशियल ऑफिसर म्हणून म्हणजे चीफ जस्टिस म्हणून तांचे आयिल्ले समोर अनेक खटले आशिल्ले तांचे तांणी कशें केलें ताणें एक बरोवन दवरिल्लें एक म्हाका वाक्य याद जाता ताणें बरयल्लें आसा त्या पुस्तकान की म्हज्या समोर जी केस आयली ती केस हांवें केन्नाच तो ताजो निकाल जो आसा ताजे ऑर्डर जी आसा ही रिजर्वड दवरली अशें केन्नाच हांवें करूंक ना पूर्ण आर्ग्युमेंट्स जाली की थंयच्या थंय हांवें सगळ्याच पयलीं सगळे फावटी निकाल दिलो ताजो आज आमी पळयतात हांव ज्युडिशियरीचेर उलयना पण निकाल रिजर्व दवरतात आनी मागीर अनेक वेळा अशेंय जाल्लें आसता की आमी कितलींशींच वर्सांनी उपरांत किंवा म्हयन्यांनी उपरांत ताजो निकाल येता हाल्लींच एक सुप्रीम कोर्टाच्या समोर मॅटर आयलें की जे ते रिजर्व दवरलें आनी ते रिजर्व दवरून 7-8 म्हयन्यांनी ताजो रिजल्ट आयलो निकाल आयलो ताजो कितें अर्थ आसता म्हाका खबर ना हांव ज्युडिशियरीचेर टिका करता अशें बी न्ही पूण मोहम्मद करीम छागला MC छागला हांणी म्हटलें की निकाल रिजल्ट जर दिवपाचो आसत जाल्यार सगळे आर्ग्युमेंट्स जाल्या बरोबर त्याच दिसा निकाल दिवपाक जाय then people feel that you are doing justice to them तो दवरलो एक फावट की मागीर ताका विचारांक ते तुज्या फाटे फुटतात आनी कितें जाता खबर ना आमकां ते मोहम्मद करीम छागला हांचें पुस्तक इट इज अगेन एन ऑटोबायोग्राफी ते खूब वाचतकच अशें लक्षांत येता की कितें तरी आमच्या देशांतली प्रणाली जी आसा विचारधारा जी आसा त्या विचारधारेच्या आधाराचेर सुद्दां आमी न्याय दिवंक शकतात अशें एक जडण घडण अशें घडणार दुसरें एक पुस्तक ताणेंच म्हाका दिल्लें म्हज्या लायब्ररीन हजारे हांणी तें म्हणजे स्मरण गाथा मराठींतलें पुस्तक अनेकांनी कदाचित मराठींतलें हे पुस्तकाचो लेखक जे आसा तांचें नांव आयकल्लें आसतलें गो.नी. दांडेकर स्वता अत्यंत साधू संन्यासी सारको आशिल्लो मनीस अगेन दिस इज अ बायोग्राफी ऑटोबायोग्राफी ताणें स्वता बरयल्लें स्मरण गाथा म्हणून आणि त्या स्मरण गाथा म्हणून तो सगळीकडे जे जे ताणें केलें ते सगळें आपल्या त्या पुस्तकांत बरयल्लें आसा कसो ताजें बालपण कशें गेलें कितें गेलें पूण एखादो
आणि ताच्या उपरांत साहित्यीक कसो जालो तो. मराठीतले अनेक कथा कादंबऱ्यो तांच्या नावाचेर आसात. मृण्मयी कादंबरी म्हणून ताणें बरयल्ली आसा. अनेक फिल्मांच्यो हिंदी फिल्मांच्यो कथा तांच्या कडल्यान घेतिल्ल्यो आसात. अशे हे मोठे सिद्धहस्त लेखक, पण अत्यंत साधे जीवन जगपी. नर्मदेची परिक्रमा करता आसतना कितें जालें तांकां ताजे बद्दलचे अशें एक ते विस्तृत अशें वर्णन आसा. ह्या एका पुस्तकाचो म्हजेर विचार करपाच्या दृश्टीन मातसो परिणाम जालो की कितें एखादो मनीस ताणें अशें म्हणलें की नर्मदेच्या परिक्रमा करता आसतना मराठीन एक म्हण आसा नर्मदेतला गोटा म्हणून. म्हणजे तो भितर उदकांतल्यान उदकान आसा मेरेन ताका उदक आसा, भायर काडलो की परत सुको जाता सामको, तर ताका काय अर्थ आसना. तर ती नर्मदा नदी जी आसा त्या नर्मदेच्या परिक्रमेच्या वेळार म्हज्या मनान कितें कितें विचार आयले ते ताणें सगळे बरोवन काडिल्ले आसा. स्मरण जाता ह्या पुस्तकांत. अशी पुस्तकां खूब आसतात, पण त्या पुस्तकांचो म्हज्या जिवनाचेर परिणाम जालोच अशें हांव म्हणू शकचो ना. साधारणपणे पुस्तक हें वाचपाची म्हाका आवड जी लागली ताजी ही कथा तेन्नाच्यान हांव पुस्तकां वाचपाक लागलो. खूब मागीर बायोग्राफीज वाचल्यो हांवें, पूण हळू म्हजो कल बायोग्राफी वाचच्या पासून इतिहासा कडेन गेलो आनी इतिहासाच्या संदर्भातली आशिल्ली पुस्तकां वाचपाक लागलो. मागीर तो भारताचो इतिहास आसत, जगातल्या अनेक राष्ट्रांचो इतिहास आसत, किंवा हांगासर घडलेल्यो घडणुको ज्यो आसत. आता लेटेस्ट पुस्तक म्हणजे कादंबरीच्या स्वरूपान जे आसा ते म्हणजे आता तांचो उल्लेख जालो. आमचे बरेचशे लोक हांगासर जे आसात सगळे भाव भयणां गोंयच्यान हांगासर आयले म्हणून. म्हाका दिसता फाटीं हांव हांगासर कोचीकूच हांगा आयिल्लो आसतना म्हाका साधारण 3-4 म्हयन्या पयलीं म्हाका एक पुस्तक दिलें. पुस्तकाचें नांव कितें, मराठीन ताचो अणकार केला, मूळ मल्याळम भाशेन बरयल्लें स्वप्न सारस्वत. स्वप्न सारस्वत हें जें पुस्तक आसा तें वाचतकच लक्षांत येता की खंयच्या पद्दतीन ते गोंयच्यान हांगासर आयले. हो इतिहास आसा, ती आसा कादंबरी, परंतु ती एक पूण हाज्या खातीर आसा आमच्या कशें आमचे भाव थंयच्यान हांगासर आयले, कितें हाल अपेश्टा तांकां वाटेक लागल्यो, तांचो त्या कादंबरीचें जें मुख्य पात्र आसा त्या कथेचें तें कितें बागडो बेताळ आसा अशें ताजे आनी ताज्या आदाराचेर ही सगळी कादंबरी बरयल्ली आसा. स्वप्न सारस्वत मराठींतल्यान आसा, म्हणजे म्हजे कडेन आसा ते मराठी प्रत आसा, मूळ मल्याळम बरयल्ली आसा. बरोवपी कोण रामदास गोपाळ पै, गोपाळ बालकृष्ण पै तांचें तें पुस्तक ताणें बरयल्लें पुस्तक खूब सुंदर आसा. पूण त्या वेळची कथा आमकां खूब फाटी आयकुपाक मेळटा, पण त्या वेळची कथा कशी घडली, कितें घडलें, थंयच्यान गोंयकार हांगा आयले कशे, म्हाळशेच्या कडल्यान किंवा आमच्या रामनाथींतल्यान आयले किंवा मागीर शांतादुर्गे कडल्यान आयले, हे सगळे हांगासर आयले आनी येता आसतना ताका कितलो व्हडलो प्रवास करचो पडलो. ती कुटुंबां आयली खरी, पण येता आसतना त्या कुटुंबांतले कितले जाण वाटेक नाश जाले, कशें जालें, कितें जालें हाचो इतिहास ते पळोवपाक मेळटा. अशा ऐतिहासीक कादंबरी आनी ऐतिहासीक पुस्तकां कडेन म्हजो हळूहळू कल गेलो. ह्या सगळ्यांचो परिणाम म्हजेर जावपाक लागलो आनी वाचतना म्हज्या लक्षांत येवपाक लागलें की आमचो इतिहास जो आसा, आमची परंपरा जी आसा, ती परंपरा इतली श्रेष्ठ आसा की हाज्या बाबतींत कितें ना कितें तरी कोणें करपाची गरज आसता. आमी पळयतात खूब फाटी आमच्या देशाचो इतिहास जो आसा हो भायल्या लोकांनी बरयल्लो आसा. आमच्या देशाच्या भायल्या लोकांनी, आमच्या देशातल्या लोकांनी बरयल्लो इतिहास कमी अशें म्हणटात. खरें म्हणजे ते तशें न्ही. हांवें वाचता लक्षांत येवपाक लागलें आमच्या देशातले असो एक आमचेर आरोप आसा, आमच्या देशातल्या लोकांचेर भायल्यांचो, की तुमी डॉक्युमेंटेशन करनात म्हणून. डॉक्युमेंटेशन आमी करनात अशें न्ही, आमी डॉक्युमेंटेशनय करतात, बरोवन दवरतात, घडयल्ल्यो सगळ्यो गजाली बरोवन दवरिल्ल्यो आसा. आमची सगळी स्क्रिप्चर्स जी आसात, पयलींची लिखाणां आसात, ती सगळी बरोवन दवरिल्लीच आसा, ना अशें न्ही. पण ती गेली खंय आज असो प्रश्न पडटा, गेली खंय आसा तर ती. हांव हाज्या आदी बिहाराक आशिल्लो. बिहाराक नालंदा युनिवर्सिटी जी आसा
त्या नालंदा युनिव्हर्सिटीक जर आम्ही कोण वचूंक ना जाल्यार एक फावट वचून येवपाक जाय. नालंदा युनिव्हर्सिटीन जर आम्ही वचून ना ती पळयत, आज थंय अशें बरयल्लें आसा, एक व्हडली पाटी लायल्या, रुइन्स ऑफ नालंदा यूनिवर्सिटी, नालंदा विश्वविद्यालय के अवशेष अशी एक पाटी आसा. आणि थंय पयलींचें सगळें आसा. नालंदा युनिव्हर्सिटींतल्या त्या लायब्ररीची जी कथा आसा, ती कथाय न्ही, ती खरें म्हणजे वास्तविकता आसा. जवळ 4-4.5 महिने पुस्तकां जळटाली. जाळपी कोण? आमचेर जाणी आक्रमण केलें ते. आमच्या घरांतल्या लोकांनी जाळूंक ना. ते आमच्या घरांतल्या लोकांनी ती पुस्तकां बरोवन दवरलें, डॉक्युमेंटेशन केलें. पण भायल्यान जे कोण आयिल्ले तांच्यांनी हे नष्ट करपाचो प्रयत्न केलो. तक्षशिलाचें तशेंच उदाहरण आसा, नालंदाचें तेंच उदाहरण आसा, विक्रमशिलाचें तेंच उदाहरण आसा. अश्यो कितल्योश्योच विश्वविद्यालय आमगेलो युनिव्हर्सिटी जांची पुस्तकां ना केली. आणि आमकां अशें आमचेर आरोप करत की तुमी कांयच बरोवन दवरूंक ना. आमी सगळें बरोवन दवरिल्लें आसा. हांव हिमाचल प्रदेशान राज्यपाल आशिल्लो. तें आसतना थंय म्हाज्या हातीन एक पुस्तक आयलें. आणि तें पुस्तक कितें आशिल्लें? मराठी पुस्तक, भारताचा खजिना अशें म्हणून. आणि तें वाचलें आनी खुशी. पण म्हाका स्ट्रायक जालें तें पुस्तक वाचता आसतना, तातूंत एक ताणें प्रसंग दिला. कसो दिला प्रसंग? की आमच्या भारताची वैद्यक शास्त्र जें आसा तें कितलें फुडें आशिल्लें, प्रगत आशिल्लें, ताचे बद्दलचो ताणें उल्लेख दिला. हांव त्या ज्या भागान हिमाचलाचो गव्हर्नर आसतना कांगडा म्हणून थंय गांवांत गेल्लो. आणि कांगडा गांवांत गेल्या उपरांत थंयच्यान वचून येतकच हें पुस्तक म्हज्या हातान लागलें. कांगडा म्हणून व्हडलो जिल्लो आसा, थंय व्हडलें एअरपोर्टूय आसा. कांगडा थंयसर मोठ्या प्रमाणार विजयादशमीचो उत्सव जाता. आमचे कडेन दसऱ्याचो उत्सव आमी नवरात्रांत सुरू करतात आणि 10व्या दिसा विजयादशमी जाता. जाल्यार कांगडा थंय त्या दिसाच्यान सुरू जाता विजयादशमीचो उत्सव आणि फुडले 10 दीस चलता विजयादशमीचे. तर त्या गांवांत थंय वचून येतकच हांवें तें पुस्तक वाचतकच लक्षांत आयलें की ब्रिटीश काळान ब्रिटिशांच्या वेळाचेर एक ऑफिसर आशिल्लो, हांव नांव विसरलो ताचें. त्या ऑफिसराचे थंय एक ल्हानशी झडप जाली, युध्द जालें आणि ताचो कान गेलो ताचो. आणि तो कान गेल्या उपरांत तो कान पडलो असो सकयल, तुकडे जावन पडले. तर करप कितें हाजें? तर ताणें म्हटलें, ताका कोणें तरी सांगलें की तूं त्या एका गांवांत वच आनी त्या गांवांत थंयसर एक वैद्य आसा, तें सगळें ताजे कडल्यान करून घे, तो करता. हाजो विश्वास बसनाशिल्लो. ना, अशें कशें जातलें काय म्हणून. ताणें म्हटलें ना, करुया अशें म्हणून ते गेले थंयसर. 4-5 दिसां उपरांत थंय गेले. आणि 4-5 दिसां उपरांत थंय वतकच तो एक फॅमिली आसा, ते कुटुंब, त्या कुटुंबातल्या लोकांक ते मेळ्ळे आनी तांकां सांगलें अशें अशें. ताणें म्हणलें राव, कितें तें करुया म्हणून. फुडल्या एक 8 दिसां भितर तांणी ताजेर उपचार केले आणि ताचो कान हो परत तसो लावन दिलो. त्या गांवाचें नांव हिंदीन ताका कानगडा अशें म्हणटात. कानगडा म्हणजे लायलो परत. कानगडाचें तें कांगडा जाल्लें आसा. तें कांगडा नांव कशें आयलें तें म्हाका पुस्तकांत मेळ्ळें. पुस्तक वाचता आसतना आमचो इतिहास कळटा, आमची परंपरा कळटा, आमची संस्कृती कळटा आणि आमी आयज खंय उबे आसात तेंय कळटा. म्हणून ही पुस्तकां वाचपाची गरज आसता. पुस्तकांचे अशे परिणाम आमच्या हाचेर कळत नकळत खूब जायत आसता. कांय वर्सां पयलीं एक इंग्लीश पुस्तक आयलें. त्या पुस्तकाचें नांव ब्रेकिंग इंडिया. हें राजीव मल्होत्रा हांणी बरयल्लें. राजीव मल्होत्रा हे अमेरिकेक आसतात, पण ते हांगासरूय येत आसतात. सादारण एक म्हयनेभरा पयलीं हांगा आयिल्ले ते म्हाका राजभवनान मेळूनय गेले. ब्रेकिंग इंडिया म्हणजे आज हो थोडोसो हांव ऐतिहासीक पुस्तकाच्या संदर्भानच पण ऐतिहासीक संदर्भ दिता की आज आमच्या भितर एक फूट घालपाचो प्रयत्न आसा, आर्य आणि द्रविड. ते आर्य आणि हांगासरले सगळे आमी द्रविड अशा पद्दतीचो एक विचार मांडटात आणि ताका हळूहळू एक बळ दिवपाचो प्रयत्न चलिल्लो आसता. आमी हो जो कसो आयला विशय
ताजे ते ब्रेकिंग इंडिया ह्या पुस्तकान सगळें बरयल्लें आसा. हाव दिस इज खंयच्या पद्दतीने आयिल्लें आसा. ताज्या फुडचें तांचें पुस्तक आसा स्नेक्स इन गंगा, ब्रेकिंग इंडिया पार्ट 2. स्नेक्स इन गंगा. गंगेन आमच्या तातूंत भितर कशे स्नेक्स आसात, सोरोप कशे आसात, म्हणजे आमचेच लोक ते कशे आसात ताज्या बद्दलचें तें पुस्तक आसा. आनी आत्तां हालीं हांवें एक पुस्तक वाचिल्लें आसा. तें पुस्तक म्हणजे हू इज रेजिंग अवर चिल्ड्रन. हू इज रेजिंग अवर चिल्ड्रन. आमच्या भुरग्यांक कोण वाडयता. आज ही एक जगातली व्हडली समस्या जावन पडिल्ली आसा. सगळ्यात व्हडलो प्रश्न आमच्या भितर भुरग्यांचे संस्कार कोण करता. इंटरनॅशनल बॉडीज आसात कांय, ते प्रत्येक देशांतल्या काही प्रमुखांचेर अशे परिणाम करणारे काही गोष्टी करून हाडटात, घडोवन हाडटात आणि तांकां म्हणटात दिस इज वॉट यू हॅव टू प्रोपागेट, दिस इज वॉट यू हॅव टू स्प्रेड. आणि नांवां निश्चित त्या सगळ्या पुस्तकांचे बरयल्लें आसा हू इज रेजिंग अवर चिल्ड्रन. अशें तें पुस्तक तें वाचतकच तुमकां कोणी एक सरळ विचार करपी मनीस जो आसा तो मनांतल्यान सामको डिस्टर्ब जातलो, अशांत जातलो, कळचें ना आमकां, अपसेट जातले आमी कितें एक्झॅक्टली अशें आसा काय कितें. आनी मातशें जर आमी आमच्या अवती जर पळयलें जाल्यार लक्षांत येता अरे हय खरेंच हें अशें घडटा खरें. अनेक प्रकारच्यो गोष्टी असतात. अशें हें पुस्तक जें आसा हें पुस्तक आमकां ह्या बाबतींत मार्गदर्शन करीत आसता. हांव हांगा आसतना बिहाराक आसतना म्हाका एक पुस्तक हाडून दिलें. पुस्तक कितें आशिल्लें अभिनव गुप्ता म्हणून आद्य शंकराचार्यांचे एक शिष्य. आद्य शंकराचार्यांचें गांव हांगाच्यान लागीं आसा कालडी. ताजे कुशीक तांचें जन्मस्थान दुसरे कडेन आसा, कुशीक तेकूनच आसा. कालडी थंय तांच्यो पादुका दवरिल्ल्यो आसा. तर तें एक थंय पुस्तक अभिनव गुप्ताचें जें आयलें तो काश्मीरच्यान आसा. अभिनव गुप्ता तर ताणी आद्य शंकराचार्याचो सगळो प्रवास जो आसा तो बरयल्लो आसा. आद्य शंकराचार्यांचे मंडन मिश्र हाज्या बरोबर जो एक शास्त्रार्थ जालो तो शास्त्रार्थ कसो जालो. मंडन मिश्र हांची पत्नी भारती ती जज आशिल्ली आणि ती जज आसतना शंकराचार्यांनी म्हटलें आद्य शंकराचार्यांना म्हाका चलता ती जरी तुजी पत्नी आशिल्ली तरी सुद्धा ती जज म्हणून चलता, म्हजो विश्वास आसा. तो शास्त्रार्थ त्या अभिनव गुप्ता हांणी नंतर बरयल्लो आसा. त्या शिवाय आद्य शंकराचार्यांचे चरित्रय आसा. म्हाका थंय वचपाचो प्रसंग आयलो त्या वेळार थंयच्या सगळ्यांनी म्हाका एक अत्यंत श्रद्धेन म्हाका पुस्तक दिल्लें आसा. तें पुस्तक वाचतना लक्षांत येता ही पुस्तकांचो हो परिणाम आसता. आद्य शंकराचार्यांचो हो जो शास्त्रार्थ आसा मंडन मिश्र आणि आद्य शंकराचार्य हांचो शास्त्रार्थ तो खंय जालो. बिहारान एक गांव आसा बिहाराक, त्या गांवाचें नांव महिशी. हें पुस्तक वाचतना म्हाका कळ्ळें की हें महिशी नांवाचें गांव आनी बिहाराक आसा आनी हांव थंयचो राज्यपाल आसा आनी म्हाका खबरच ना. हांव 2 फावटी थंय वचून आयलो मागीर त्या महिशी गांवान आणि त्या पुस्तकांत ताजो पूर्ण व्यवस्थित उल्लेख आसा. महिशी गांवान आज थंय वचत जाल्यार आद्य शंकराचार्यांचें मंदिर ना, मंडन मिश्राचें आसा. आणि त्या मंडन मिश्राच्या त्या मंदिराच्या थंयसर एक आता हळूहळू प्रकल्प सुरू जाला. आदि शंकराचार्यांचे मंदिर आसचें म्हणून एक प्रयत्न चालू केल्लो आसा. पण हे पुस्तक वाचतना लक्षांत आयलें म्हज्या की अरे अशें आसा आनी म्हाका खबरच ना. हांव बिहारचो राज्यपाल आसा आनी मागीर हांव हांगासर मदीं एक फावट हांगा आयिल्लो फाटल्या डिसेंबरान मंदिरान हांगासर आनी आद्य शंकराचार्यांच्या पादुकांचें दर्शन घेवन हांव वतालो. आणि रोखडेच त्याच डिसेंबराच्या अखेरीक म्हजी केरळाकच बदली जाली. हांवें आद्य शंकराचार्यांचीच कृपा आसतली कदाचित. हांवें कितें तरी भितर करचें हाची अपेक्षा आसतली. आज हें जें सगळें आसा हें पुस्तक रुपान सगळ्यांच्या समोर येता. पुस्तक हें आमचेर विचारांचेर परिणाम जशें करता तशेंच पुस्तक हें आमकां वेगवेगळ्यो गोश्टी दाखयतात.
हांवें म्हटलें तशें बुक्स आर अवर फ्रेंड्स. आमकां खबर नाशिल्ल्यो अनेक गोश्टी ज्यो आसात ह्यो आमकां पुस्तकांतल्यान कळटा. हांव एकांतान आसत जाल्यार पुस्तक वाचता आनी पुस्तक वाचतना म्हजो जसो मित्र म्हाजे कडेन उलयता म्हजे कडेन तसो तो मित्र म्हजे कडेन सांगत आसता ह्यो ह्यो गजाली घडिल्ल्यो आसात. ते इंग्लीश आसूं, हिंदी आसूं, मराठी आसूं, कोंकणी आसूं, कितेंय आसूं. पण आमकां तत्कालीन इतिहासाच्या बाबतींत म्हजो आतां इतिहास ह्या विशया कडेन म्हजी रुची आसा, म्हजो थोडोसो कल आसा वाचपा खातीर. पण ह्या विशया कडेन जर रुची आसा जाल्यार म्हाका तातूंतल्यान कळटा कितें आसा एक्झॅक्टली तें. त्या विशया वयलीं पुस्तकांच म्हजे कडेन येतात योगायोगान. जशें हांवें आतां स्वप्न सारस्वताचें सांगलें, हो इतिहास आसा. कादंबरी जरी आसली तरी इतिहास आसा. तशें विशय ती पुस्तकां आयली की हांव ती भरभरून वाचून काडटां आनी ताचो परिणाम तो विशय कळपा खातीर जाता. जसो मित्र आमकां सांगता की हें अशें अशें आसा, बरें कितें वायट कितें, तशें बुक्स आर अवर फ्रेंड्स. बुक्स आर अवर गायड्स ऑल्सो. आमची बुक्स पुस्तकां आसा ही गायड आसा. एखादो तत्वज्ञानातलो विशय आसत किंवा बाकीच्या खंयचो विशय आसत जाल्यार ताजेर आमकां मार्गदर्शन करपी ही पुस्तकां आसतात. फाटलीं पुस्तकां आमी जर काडून पळयत जाल्यार लक्षांत येता की ह्या विशयाचेर विस्तृत प्रमाणान आमी जें बरयल्लें आसा तें आयज जर आमी ताचें पालन करत, तें आज आमी विचार करत आनी फुडें वचपाचो प्रयत्न करत जाल्यार दीज बुक्स आर रियली इन द ट्रू सेन्स दे आर गायड्स टू अस. इन ट्रू सेन्स दे आर गायड्स. आनी म्हणून अशी पुस्तकांचे गायड म्हणूनय आमी उपयोग करपाक जाय, तो जाताच. आनी फिलॉसॉफी तर आसताच भितर. आमचे परंपरेन आयली आसात आनी किंवा आतांचे लेटेस्टय आसात. हांवें ह्या हाजेच खातीर हांगासर येतकच पयलीं म्हज्या मनान खूब फाटी आशिल्लें, पण वाचप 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 अशें जायनासलें. कितें म्हाका वाचपाचें आशिल्लें? कम्युनिजमाचेर म्हाका वाचपाचें आशिल्लें. हांव आज ज्या प्रदेशाचो राज्यपाल आसा हांगासरलें सरकार एक कम्युनिजम मानपी आसा, कम्युनिस्ट आसा आनी तातूंतल्या तातूंत कम्युनिस्टांच्या भितर जी फूट पडली ताच्या उपरांत ते मार्क्सिस्ट कम्युनिस्ट जे आसा तांचें सरकार हांगा चड आसा. आतां कम्युनिस्ट फिलॉसॉफी कितें ही समजून घेवपाक जाय. हांवें काल मार्क्साचें पुस्तक वाचपाचो प्रयत्न केलो, पण तातूंत म्हाका चडशें म्हाका मेळना जालें, कळना जालें. म्हणून तांचेर बरयल्लें अनेक फॉरेन ऑथर्स आसात, तांची कांय पुस्तकां हांवें वाचून काडलीं. मागीर आमचे इंडियन फिलॉसॉफर जे आसात तांची पुस्तकां काल मार्क्साचे वाचून काडली आनी मागीर हळूहळू कळपाक लागलें की मार्क्सिझम कितें आसा. ह्या मार्क्सिझमाच्या बाबतींत आमकां कितें दिसता, हळूहळू मार्क्सिझम ताका एक निओ मार्क्सिझम म्हणून नवीन शब्दप्रयोग आयला. नव्या पद्दतीचो मार्क्सिझम, कल्चरल मार्क्सिझम अशा पद्दतीचो मार्क्सिझम म्हणून एक फुडें आतां हळूहळू येवपाक लागलो. वोकलिझम म्हणून एक फुडें येवपाक लागलो. ऑल दीज थिंग्स, ह्यो ज्यो सगळ्यो गोश्टी आसात ह्यो पुस्तकाच्या माध्यमांतल्यान आमकां सगळें कळत आसता. तें पुस्तक बरें काय वायट हो वेगळो मुद्दो आसा, परंतु एखाद्या पुस्तकाच्या माध्यमांतल्यान तुमकां फिलॉसॉफी कळटा, तुमकां तत्कालीन इतिहास कळटा आनी तुमकां हाच्या फुडें कितें करपाचें आसा तें कळटा. अशीं अनेक पुस्तकां जीं आसात दे आर फ्रेंड्स, गायड्स एंड फिलॉसॉफर्स. ही पुस्तकां कडली आमची जवळीक जी आसा ती जर आमी सांबाळली ना जाल्यार आमचो फुडलो फुडार जो आसा तो अंधकार आसा. पूर्णपणे आमकां फुडार आमकां वेवस्थीत दिसचो ना. आज आमचे कडेन लेखक खूब आसात, भरपूर पुस्तकां येतात, अनेक जाण ताची प्रकाशनां करतात, वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान अनेक प्रकाशक बी सगळीं म्हजे कडेन आतां सुद्दां भरपूर पुस्तकां आसात राजभवनांत. म्हाका दिल्लीं, हांवें विकत घेतिल्लीं न्ही, म्हाका दिल्लीं आसात. म्हज्या सारकेल्याच्या मनान एक प्रश्न येता, पुस्तकां खूब आसात, वाचपी कोण आसा? वाचतात काय कितें आमी पुस्तकां? आमी हांगा सगळे जाण बशिल्ले आसात. मातशें आमी आमच्या घरान पळोवया. हांगासर बसलेले आसतना आमच्या घरान कितलीं पुस्तकां आसात? आमच्या टेबलाचेर कितलीं पुस्तकां आसात? सहज लक्षांत घेवपाक जाय. हांव हिमाचल प्रदेशान राज्यपाल आसतना एका पुस्तक प्रकाशनाक गेल्लो आनी थंयची एक मोठी ऑफिसर, हांव नांव मुद्दम सांगना तिजें, तर ती एक मोठी ऑफिसर ती पुस्तक तिणें बरयलें आनी तिका दिसलें की म्हज्या हातांतल्यान ताचें प्रकाशन जावचें. हांवें म्हणलें येता हांव. तिणें म्हाका पयलीं प्रत दिली
आणि ते जाले आणि त्या आता जे उलयता असताना हांवें त्या पुस्तकात प्रकाशन जालें आणि उलयता असताना त्या पुस्तकातले कांय रेफरन्सीस दिले त्याच पुस्तकातले आणि हांवें सांगलें म्हाका हें पुस्तक आवडलें पण तातूंतलो हो जो उल्लेख अमूक अमूक एक उल्लेख आसा तो चुकीचो आसा. तो उल्लेख कितें तो सांगता. तो उल्लेख असो आशिल्लो की आर्य जे आसात हे भायल्यान आमच्या देशान आयले अशा पद्दतीचो एक उल्लेख आणि ताची कांय ताणें दिल्लें उदाहरणां. तर हांवें उलयता उलयता सांगलें की हो जो उल्लेख आसा तो म्हज्या दृश्टीन तरी चुकीचो आसा. आर्य हे भारतांतल्यान भायल्यान भारतांत येवंक ना ते हांगासरलेच आसात. हाज्या खातीर आयज अनेक पुरावे सगळ्या त्या लोकांच्या समोर येतात. अशें म्हणून तो एक आनी एक दोन उल्लेख हांवें त्या पुस्तकांतले केले. तिजें ज्या वेळार भाशण आशिल्लें ताच्या उपरांत म्हणजे आभार प्रदर्शन ती लेखिका ती म्हणपा लागली की म्हाका आश्चर्य दिसलें म्हज्या बद्दल तुमी कितें पुस्तका बद्दल म्हटलें ताच्या परसय की म्हजें पुस्तक तुमी वाचलें. सहसा सामान्यपणे आपण पुस्तक दिता म्हजी अपेक्षा काही वाचचें ना म्हणजे दिवपाक जाय म्हणून हांवें दिल्लें आनी तातूंत तुमी राज्यपाल आसूनय तुमी पुस्तक वाचलें. हें हांवें म्हटलें कित्याक दिल्लें तर म्हाका तें पुस्तक अशें टायमपास म्हणून दिल्लें काय कितें. ती म्हणपाक लागली हांवें पयले फावट पळयलें राज्यपाल एखादें पुस्तक वाचून ताजेर उलयता हें आपूण पयले फावट पळयलें. हांवें म्हणलें म्हजो स्वभाव आसा वाचपाचो. अशें आमी आज वाचपी आसा काय कितें. अशें वाचपी आमच्या देशांत आमच्या घरान आसा काय कितें. नाजाल्यार पुस्तकां खूब आसतलीं येतलीं बाजारांत. पुस्तक हें आसा तें कितें स्वांत सुखाय आसना. गायन बी वगैरे एक वेळ आसूं शकता पण पुस्तक आमी जें बरयतात तें बरयलें आनी अशें काडून दवरलें अशें केन्ना आसना. त्या पुस्तकाचें प्रकाशन जेन्ना जाता त्या वेळार दिसता की म्हजें सार्थक जालें बरयल्ल्याचें पुस्तकाचें. मागीर तें पुस्तक प्रकाशीत जावपाक जाय म्हणून आमी सगळे जाण प्रयत्न करतात आनी पुस्तकाचें प्रकाशन करतात. प्रकाशन जालें की फुडें कितें. हांव बिहाराक साहित्य संमेलनाच्या एका कार्यक्रमाक गेल्लो. हिंदी साहित्य संमेलन मोठो कार्यक्रम तो आनी व्हडल्या सभागृहांत तो जाल्लो. थंय बापूघर म्हणून आसा त्या बापूघरांत सगळे तो कार्यक्रम आनी त्या वेळार हांवें म्हटलें की बरयल्लें आसा. थंय खूब साहित्यिकय आयिल्ले दिल्लीच्यानय आयिल्ले हिंदी साहित्यीक. हांवें तांकां एकच सगळ्यांक प्रश्न केलो की म्हाका एक सांगात की तुमी सगळे इतले जाण आसात साहित्यीक आसात सगळे पुस्तकां तुमची कोण वाचता ते सांगात. काय ते हांवें म्हणलें तुमी मनांतल्या मनान विचार करात म्हाका ना सांगल्यार जाता म्हटलें. पण ही जी फॅलसी जी आसा हो एक विरोधाभास आसा. पुस्तकां येतात आनी वाचपी ना. हाका खंय ना खंय तरी छेद दिवपाची गरज आसा. ताज्या खातीर आमी कितें तरी प्रयत्न करपाक जाय. हांवें एक प्रयत्न केल्लो तो सांगता. हांव हिमाचल प्रदेशाक ज्या वेळार राज्यपाल आशिल्लो त्या वेळार हांवें एक प्रयोग सुरू केलो. हांव हिमाचलांतल्या अनेक सरकारी शाळेंनी वचपाक लागलो. शाळेन गेलो आनी शाळेन वचून हांवें प्रश्न केलो की तुमी कितलीं पुस्तकां खंयची वाचतात ती म्हाका सांगात. अशें शाळेन गेलो आनी शाळेंतलो असो सगळे 1000-1500 भुरग्यांक एकठांय करूंक ना. एका क्लासान गेलो णव्वेच्या क्लासान जवळ 45 भुरगीं आशिल्लीं. त्या 45 भुरग्यांकच हांवें तांच्या सगळ्यांचें नांव विचारलें अशें केलें. थंयच्या टिचराक सांगलें की आयचो हो क्लास हांव घेतलो. हांव टिचर आयज 45 मिनटां हांव घेतां. ताणें म्हटलें बरें आसा सर. ताका एकट्याकच म्हज्या कुशीक बसयलो प्रश्न केलो आनी विचारलें हांवें तांकां की तुमच्या पैकी कोण पुस्तकां वाचतात. 7-8 भुरग्यांनी हात वयर केले. हांवें विचारलें तुवें वाचलें पुस्तक हय म्हणलें. खंयचें वाचता. सर हांव जॉग्राफीचें पुस्तक वाचता. दुसऱ्याक विचारलें फिजिक्साचें पुस्तक वाचता. आतां हो म्हजो अपेक्षा भंग आशिल्लो तुमचोय जालो तसो. म्हाका चर्र जालें मनान. आमच्या भुरग्यांक हाज्या भायर आनी पुस्तकां आसतात हें खबर आसा काय कितें. तें कशें खबर आसतलें. आमच्या घरान ही पुस्तकां येतात काय कितें. आमचे पालक घरान पुस्तकां हाडटात काय कितें. आपको आश्चर्य होगा जब दिल्ली में वहां साहित्य सम्मेलन का कार्यक्रम चल रहा था साहित्य अकादमी में. त्या वेळारच हांव एका स्कुलान गेल्लो.
शिमल्यातल्याच आणि शिमल्यात खूप व्हडले प्रदर्शन आशिल्ले त्या वेळार ते श्रीनिवासन जी आयिल्ले ते हांवें थंयच्या शिक्षकांक प्रश्न केलो की शिमल्यान आमच्या हांगासून जवळ 3-5 किलोमीटर पयस शिमल्याक थंयसर मोठे साहित्य संमेलन चालू आसा, तुमच्या पैकी कितले वचून आयले म्हाका सांगात? एकट्याने हात वयर करूंक ना, शिक्षकांनी टिचर्सांनी. हांव म्हणलें तुम्ही वचूंक ना जाल्यार भुरग्यां कडल्यान हांव कशी अपेक्षा करतलो? तुमची जबाबदारी आशिल्ली ह्या भुरग्यांक त्या साहित्य संमेलनाक व्हरपाची, तुम्ही तांकां व्हरून पुस्तकां दाखोवपाची. भुरग्यांक दोश दिवन कशें चलतलें? आणि म्हणून हांवें प्रयोग सुरू केलो, जो बिहाराकय हांवें केलो मागीर, की प्रत्येक स्कुलान वचप आणि दर 15 दिसांनी एका स्कुलान वचून ते बसप तांच्या बरोबर आणि वता आसतना म्हज्या बरोबर कांय पुस्तकां घेवन वचप, जवळ 50 पुस्तकां, आणि ते प्रत्येक विद्यार्थ्याक दिवप हांवें. तुमी हें वाचात, जॉग्राफीचें वाचतच, हिस्ट्रीचें पुस्तक वाचतच, फिजिक्साचें तें वाचपाक जाय, सगळें वाचपाक जाय, पण हें एक पुस्तक वाच. तांकां आनंद जालो दुसरें एखादें पुस्तक पळोवन, त्या भुरग्यांनी आनंदान घेतलें. हांवें म्हणलें रावात, आनी एक प्रश्न, हें पुस्तक तुमी वाचतलीं? हय म्हणपाक लागलीं सगळीं भुरगीं. पुस्तक वाचपाक जाय. आनी एक गोश्ट तुमी करात, कितें तें म्हणजे हें पुस्तक वाचून जातकच म्हाका तुमी पत्र बरयात, हें पुस्तक कशें लागलें, आवडलें काय कितें, वाचपाची उर्बा मनात निर्माण जाली काय कितें, काय नाका म्हाका हें पुस्तक दवर, कितेंय आसूं पण म्हाका पत्र बरयात. म्हाका थंयच्या शिक्षकांनी सांगलें, सर आमच्या भुरग्यांक हांगा बरोवपाची संवय ना. आज आमी सगळ्या भुरग्यांक फक्त इतलें हेच खबर आसा, इतलें अशें बटन दामलें की तितलेंच. बरोवपाची संवय ना आमकां, वाचपाची संवय ना, बरोवपाची संवय ना. म्हटलें म्हाका पत्र बरयात. तुमकां आश्चर्य दिसतलें, अशी जवळ जवळ 400 पत्रां म्हजे कडेन आयजूय आसा. म्हजे कडेन भुरग्यांनी बरयल्लीं कसलीं पत्रां आसात, आनी ती म्हजी एक व्हडली संपत्ती आसा. हांवें थंय हिमाचलांतल्यान बिहार गेलो, बिहारांतल्यान हांगा आयलो, ते घेवन आयलो म्हजे बरोबर. म्हाका ती केन्ना तरी काडून वाचिनशें दिसता. त्या भुरग्यांनी आपल्या मनांतलें कितें जें आसा तें उक्तें केल्लें आसा. सगळ्यांनी बरयलें, म्हाका बरें दिसलें. आमी केन्ना पुस्तकां अशीं वाचूंकूच ना, घरान आमच्या केन्ना पुस्तकांच येवंक ना. प्रश्न असो आसा की भुरग्यांक जर वाचपाची संवय लावपाक जाय, आवड लावपाक जाय, ती जबाबदारी भुरग्यांची न्ही, आमची आसा, म्हजी आसा. त्या भुरग्यांक हांवें पुस्तक व्हरून हातांत दिवपाक जाय, बाजारांतलें पुस्तक. आमी जर अशें एखाद्या खंयच्या हॉटेलांत गेले, रेस्टॉरंटांत गेले, ते सहजपणान 800-400-500 रुपया सहज खर्च करतात च्या घेवपा खातीर. म्हणून केन्ना तरी एक फावट च्या न घेता भुरग्याक एक बरें पुस्तक हाडून आमच्या घरांत दवरलें आनी हें पुस्तक केन्ना तरी वाचा अशें सांगलें जाल्यार भुरग्याक वाचनाची आवड निर्माण जाता. पुस्तक ताणें मागीर कसलेंय वाचूं तें, तुमी घरांत व्हरून दवरात तें पुस्तक. पुस्तक बरयलें, पुस्तक छापलें, पुस्तक ताचें प्रकाशन जालें, तितल्यान काम जावचें ना. हो जो फुडलो प्रयोग जो आसा तो आमकां करपाक जाय. घरान एक पुस्तक व्हरून व्हरपाक जाय. दर म्हयन्याक एक तरी पुस्तक व्हरतलोच हांव घरान, आनी आमच्या घरांतल्या नव्या पिळगे समोर दवरतलो, तांकां वाचपाची आवड लायतलो. हें करपाची गरज आसा. नाजाल्यार पुस्तकां येत रावतलीं, पुस्तकां छापत रावतले, बरयत रावतले, तुमच्या सारके अनेक जाण बरयतले. म्हाका इतलेंच जाय की तुमचे विचार खंयचेय आसूं, कितेंय आसूं, ते फुडल्या पिळगे कडेन पावपाक जाय, जाल्यार तांकां वाचपाची आवड निर्माण करपाक जाय. हो प्रयोग आमी करपाक जाय. आनी म्हणून आमी थंय प्रयोग केलो. बिहाराक हांवें ताका नांव दिलें बिहार. कितें बिहार पढे बिहार बढे, बिहार पढे बिहार बढे. वाचात आनी फुडें वचात, अशा पद्दतीचो एक प्रकल्प आमी बिहाराक सुरू केलो. आनी सगळ्या लोकांक तो इतलो आवडलो थंय, ताजी दिल्लीनय चर्चा जाली की असो प्रयोग एक केल्लो आसा म्हणून. आनी खूब जाणांनी म्हाका तें सांगलें. नॅशनल बुक ट्रस्टाचे चेअरमॅन जे आसा तांणी म्हाका सांगलें की खूब सुंदर प्रयोग आसा हो. तर नॅशनल बुक ट्रस्टाचे तांणी म्हाका पत्रय बरयलें की आमी तुमच्या ह्या उपक्रमा बद्दल. म्हणल्यार म्हजो उपक्रम असो न्ही हो, म्हणल्यार सगळ्यांचो उपक्रम जावपाक जाय. इट इज नॉट, आय डोंट वॉन्ट दॅट. म्हाका ताजें क्रेडीट नाका.
हे सगळ्या लोकांच्या घरांनी जावपाक जाय. नाजाल्यार पुस्तकां आसात, खूब आसात, आमचेर परिणाम करपी आसात, पूण ती वाचपीच ना जाल्यार अडचण जातली. वाचपी ना जाल्यार, आणि म्हणून वाचपाची आवड निर्माण करपाची गरज आसा. खंयचेंय पुस्तक वाचपा खातीर आसता, तें केवळ बरोवपा खातीर आनी वाचत कुशीन दवरपा खातीर आसना. तें पुस्तक वाचपा खातीर आसता. आनी तें वाचपाची आवड जर निर्माण आमच्या भुरग्यां भितर जाली जाल्यार फाल्यां अशेंच एका कार्यक्रमांत तातूंतलोच एक भुरगो येतलो आनी सांगतलो म्हज्या एका त्या अमक्या पुस्तकान म्हजेर असो परिणाम घडयलो. तो सांगतलो येवन की ताज्या खातीर त्या पुस्तका खातीर हांव एक आज हांगासर बऱ्या पद्दतीचो नागरीक जालो, बऱ्या पद्दतीचो मनीस म्हणून वावुरता समाजान. हें तो भुरगो फाल्यां सांगतलो आयज आमच्या लेखकांनी बरयल्ल्या पुस्तकाच्या आधाराचेर. म्हणून हें पुस्तक वाचपी निर्माण करपाची गरज आसा. आयचो हो कार्यक्रम त्या खातीर आसा. हो एक मेसेज आमी सगळ्यांनी घेवन वचपाक जाय. आमी सगळ्यांनी आपापल्या घरांत पुस्तकां वाचपाक जाय, हाडपाक जाय. हांव अनेक जाणांक सांगता की पुस्तकां विकत घेवन वाचात. कोणे तरी गिफ्ट दिलें म्हणून पुस्तक वाचलें अशें करूं नाका. हे म्हजे भोवसाचे पयशे घे, विकत घे आनी हाड आनी वाच. ताज्या फाटल्यान थोडे इकॉनॉमिक्सय आसता, पूण ते करपाक जाय. आमी सपोर्ट करचे ना जाल्यार लेखक कित्याक म्हणून बरयतले आनी प्रकाशक कित्याक म्हणून भायर हाडटाले तें पुस्तक. आमी सपोर्ट दिवपाक जाय, आमी तांचें समर्थन करपाक जाय. ह्या पद्दतीन आमी हो जो एक विचार जर केलो जाल्यार म्हाका दिसता साहित्य अकादमी सारकी संस्था बी आसा ते आतां सपोर्ट करतलेच. आतां हांगासर उल्लेख जालो 2 ज्ञानपिठां आमच्या गोंयच्या लेखकांक मेळ्ळी. एक आमचे रविंद्रबाब केळेकर आनी दुसरे आमचो मावजो, पयलें नांव कितें, दामोदर मावजो. हांच्यांनी पुस्तकां बरयलीं, जगान सगळी कडेन ताची वाह जाली. आमी कितलीं वाचलीं? आमी वाचलें काय कितें तांचें साहित्य? हांवें वाचलें काय कितें? असो प्रश्न आमी करपाक जाय. कोंकणीक येदें व्हडलें स्थान मेळटा हाचें आमकां अप्रूप आसाच, पण म्हाका आसपाक जाय कितें हांवें तें वाचलें पुस्तक. हें पुस्तक वाचपाची आवड आमच्या भितर निर्माण जातली. त्याच वेळार आमी आमच्या भुरग्यांक सांगतले न्ही, तुवें वाच, हांवें वाचलां, तुवें वाच. असो हो एक आयचो कार्यक्रम आसा अशें म्हाका दिसता. म्हाका ह्या निमतान तुमच्या सगळ्यां समोर म्हजें मन उक्तें करपाची संद मेळ्ळी. तुमच्या सगळ्यांचे आभार मानता. कारण म्हाका सदांच दिसता हांगा केन्ना तरी कोंकणी उलोवपाक मेळचें बी म्हणून. ही संद आज म्हाका हांगासर तुमी सगळ्यांनी दिली. आनी तुमी सगळे इतले जाणकार लोक आसात. हें सगळें हांवें तुमकां सांगपाक जाय अशें अजिबात ना, पण हांगा रावन कितें तरी उलोवपाक जाय म्हणून हांवें उलयलें. कदाचित हें तुमच्या मनांतलेंच आसतलें. तुमच्या मनांतलें हांवें व्हडल्या आवाजान उलोवन दाखयलें. इंग्लिशीन ताका लावड थिंकींग म्हणटा. लावड थिंकींग, तुमच्या मनांतले विचार हांवें उलोवन दाखयले आनी म्हाका उलोवपाची संद मेळ्ळी म्हणून. इतलेंच हांवें केल्लें आसा. तुमी हांगासर येवन आयकल्या बद्दल तुमकां भरपूर शुभेच्छा दिता, धन्यवाद दिता. देव बरें करूं. आणि ताचे बरोबरच हिमाचल प्रदेशाक आसतना तांणी जो केल्लो प्रयोग शाळांनी वचून ती पुस्तकां वांटप, हातूंतल्यान एक बोध आमी घेवपाक शकतात. कोणाचो जन्मदीस आसत, कोणाक इनाम दिवपाचें आसत, प्रायज दिवपाचें आसत जाल्यार तांकां बाकीची कितें खेळणी घेवन दिवपाचें परस हें सुंदर खेळणें पुस्तक नांवाचें जर आमी दिलें जाल्यार तें सत्कर्मी लागतलें. तातूंतल्यान अशे तरेची व्यक्तिमत्व घडटलीं जी आयज समाजाक मोठें योगदान दिवपी आमकां थारतलीं हाचो म्हाका विश्वास आसा. शुद्ध, स्पश्ट, म्होवाळ कोंकणींतल्यान उलयता जेन्ना रावतात श्री राजेंद्र बाब आल्लेकार तेन्ना ते आयकन रावचें अशें आमकां दिसता. तांची खासियत. पीजी कामत फाउंडेशन हांगा कोचीन आनी एकूणच केरळांत खूब मोठें काम करता. तांणी ऑनलायन कोंकणी क्लासीस घेतिल्ल्यो आनी तातूंतल्यान 2 भुरग्यांक प्रातिनिधीक स्वरुपांत आयज मानादीक राज्यपालांच्या हस्तुकी हांगा इनामां भेटोवपाचीं आसात. हांव तांचीं नांवां घेता, तांणी माचयेर येवन आपली इनामां स्विकारची. MP धनेश कुमार, अच्छा बेगीन यो. MP धनेश कुमार आनी बाय अमेया कृष्णा शेणे. देव बरें करूं सर.
भारताचे आदले प्रधानमंत्री श्री लाल बहादूर शास्त्री यांना संबोधन म्हणटाले की मूर्ती लहान पण कीर्ती महान. आमच्या केरळात एक अशी व्यक्तिमत्व असा, मूर्ती लहान पण त्याची कीर्त महान. ते म्हळ्यार पीजी कामत फाउंडेशनाचे ट्रस्टी आनंद भाऊ कामत हांव मागता हाचेर येवन उपकाराचे उलोवप करता. आता हांगा म्हणल्यार सर्वांक नमस्कार. आता उपकार सांगचे वेळ गेल्या जानेवारींतून हांव आर्लेकर बाबाक मेळचे वळेरी तांचे लेगी सांगिल्लें रिक्वेस्ट केलें आज सार्थक जालें. आर्लेकर बाब तुमकां नगरी बाप्पा पीजी कामत साहित्य रचनेतून त्यांनी was fully involved in साहित्य रचना. आशिल्ले कप्सूल नवारसेल फाउंडेशनी आमगेले नॅशनल प्राइड जावन साहित्य अकादमी जावन तेका कोलॅबरेट जावन तेका साहित्य कार्यक्रम करूं जाल्यार जावन आई टेक प्राइड. ते म्हाका फॅसिलिटेट करून दिलेले साहित्य अकादमीका हांव उपकार सांगता. आर्लेकर बाबान सांगिल्लें आमकां ना भक्त जन ना जाल्यार देवळ ना, तुमी ना जाल्यार रायटर्स ना. सो big salute to all the participants, audience. Again, I thank the press, the electronic media and others for helping us, propagating books and helping the people. Books are our philosophers. या सुंदर विधानांनी आज श्री राजेंद्र आर्लेकर जी आणि आमच्या मुखार पुस्तकांचे एक वेगळे रूप आमच्या मुखार मांडिल्ले आसा. तोच विचार घेऊन आज आम्ही सगळे गरवतले, पण ताच्या आधी राष्ट्रगीता खातीर सगळ्यांनी उबे रावचें पडटा. सगळ्यांक देव बरें.